जोसेफ पिग्नातेल्ली 1737 वर्सां 1737 स्पेन देशांत जल्मालो. फामाद घराणें, ग्रेस्त घराणें, नांव घेतलेलें घराणें. बापूय इटालियन, आवय स्पॅनिश. तो ल्हान आसतना ताची आवय अंतरली आनी मागीर बापूय अंतरलो. तेन्ना जोसेफाच्या व्हडल्या भावान घरची जबाबदारी आपल्या हातांत घेतली आनी जोसेफाक आनी ताच्या धाकट्या भावाक दोगांकूय शिकप दिवंक ताणें जेजुइतांच्या एका इस्कॉलाक तांकां धाडलें. आनी थंयसर जोसेफ पिग्नातेल्लीक देवाचें आपोवणें मेळ्ळें आनी फुडें तो जेजुइत संस्थेंत भितर सरलो, पाद्री जालो. आनी तो लोकांची सेवा करून आसतना जेजुइत संस्थेचेर आकांत आयलो. तो पयलो आकांत सुरू जालो हांगा गोंयांत. गोंयांत जेजुइत केन्ना आयले? पयलो जेजुइत कोण? सांत फ्रांसीस शावेर. तो आयलो 1542 वर्सां मायाचे 6 तारीखेर गोंयांत. तो पयलो जेजुइत. आनी मागीर कितलेशेच जेजुइत आयले. हांगासर त्या वेळार पोर्तुगेज राजाची राजवटकी चलताली आनी ताचो एकटो प्रधानमंत्री आसलो, सेबेस्तियांव कार्वाल्हो. पूण ताका मार्कीज द पोंबाल ह्या नांवान वळखतात. आनी ताका जेजुइतांचेर राग जायत्या कारणाक लागून. ताणें जेजुइतांचेर फटकिरो आरोप घालून राजाक सांगून हांगासून गोंयां आनी पोर्तुगेजांची राजवट खंय खंय आसली, ब्राझिलांत आसली आनी ह्या वाटेन आमच्या वेस्टर्न कोस्ट आनी चेन्नई त्या वाटेन सगळ्या जेजुइतांक कैदी केले आनी तांकां तारवांचेर घालून इटलीक व्हेले. हें खंयच्या वर्सा घडलें? 1759 1759 जायते वाटेरूच मेले. आनी मागीर उपरांत स्पेनांत, फ्रांसांत आनी इटलींत थंयच्या राजांनी जेजुइतांक भायर घाले. आनी निमाणें तांणी कितें केलें? त्या वेळाचो पाप साहेब क्लेमेंट 14वो, ताची भलायकी बरी नासली, ताचेर चेपण हाडलें. जेजुइत संस्था रद्द करूंक जाय, सप्रेस करूंक जाय. आनी पाप साहेबान जुलयाचे 20 तारखेर 1773 वर्सां 1773 वर्सां जेजुइत सभा रद्द केली. आतां त्या वेळार सुमार 20 आनी 30 हजार जेजुइत आसले संवसारभर. आतां संस्था रद्द जाली म्हणटच आतां कितें करचें तांकां समजलें ना. कांय जाण दिएसीजीत गेले आनी दिएसीचे पाद्री जाले. थोडे जाण तशेंच रावले. आनी असल्या वेळार जोसेफ पिग्नातेल्ली तोय जेजुइत, ताणें ह्या सगळ्या जेजुइतांक धीर दिलो. कोण उरलेले भियो नाकात, आदार केलो. जरी पाप साहेबान जेजुइत संस्था रद्द केली, पूण रशियान कात्रीन दुसरी राणी आसली, तिणें पाप साहेबाचें आयकलें ना. तिणें म्हणलें ना, म्हाका हांगा जेजुइत जाय. देखून जेजुइत संस्था थंय जिवी उरली रशियान. आनी ताचे उपरांत पाप साहेब आयलो तो पियूस 6वो. ताणें
ह्या उरलेल्या जेदवितांक रशियांत वचूंक परवानगी दिली. अशें जेदवीत संस्था रशियांत उरली. आनी मागीर इल्लें इल्लें करून इटलींत जेदवीतची संस्था स्थापन करूंक पाप साहेबान परवानगी दिली. पिग्नतेली त्या वेळार प्रांतीक वडील प्रोविन्शियल आसलो, मागीर तो नॉविस मास्टर जालो, अशें जालो. आनी 1811 वर्सा 1811 तो संवसाराक अंतरलो. पूण तो मरतच 3 वर्सां उपरांत ऑगस्टाचे 7 तारीखेर 1814 पाप साहेब पियूस 6व्यान ही रद्द केल्ली जेदवीत संस्था परत्यान अधिकृतपणी जिवाळ केली. आनी ती संस्था आजून आसा. हांव ताचो एक वांगडी. हे सगळें घडलें वो इतिहास कित्याक घडलें देव जाणा. बऱ्याकूच घडलें आसतलें. कित्याक जें कितें आमच्या जिवितांत घडटा जायते फावटी तें कित्याक घडटा तें आमकां समजना. पूण जर आमी मानून घेतलें तें आमच्याच बऱ्याक तर तांतल्यान जायतो फायदो मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपान बरोवपी म्हणटा जीं मनशां दोळ्याक दिश्टी पडटात, अंतराळार कितल्योश्यो वस्तू आसात ते सगळे मानून घेतात आनी अजाप पावतात. पूण जाणें तें सगळें रचलां ताका तीं कित्याक मानून घेनात. ती सैमानच पिशी अशें बरोवपी म्हणटा. आनी फुडें तो म्हणटा ह्यो सगळ्यो वस्तू पळोवन ताची तोखणाय करतात आनी त्योच वस्तू देव म्हूण ती मानतात. पूण खरो देव कोण आसा ताका ती मानिनात. सुर्या देव न्हय, चंद्र देव न्हय, नखेत्रां देव न्हय. तांकां सगळ्यांक आनी आमकां रचलेलो सर्वेस्पर देव आसा. ताका आमी मानून घेवंक जाय म्हणून आयचें पयलें वाचप आमकां उलो मारता. आनी दुसऱ्या वाचपान जेजू निमाण्या दिसाची खबर करता. एक दीस तो येतलो आनी तेन्ना तो म्हणटा सगळें नाश जातले. जशें नोयेच्या काळार बुडती आयली आनी सगळें नाश जावन गेले. वा लोताच्या काळार सोदोम आनी गोमोरा ह्या गांवचो देवान नाश केलो. फकत लोताची फामील इतलीच वाटावली. आनी परत्यान जेन्ना आपूण येतलो अशेंच घडतलें म्हूण जेजू शिटकायता. आतां आमी कितें करुया? जेजू आतां केन्ना येतलो म्हूण वाट पळयत बसुया? ना, गरज ना. आमी कितें करूंक जाय तें करुया. जेन्ना येतलो तो येतलो, केन्ना कोणाकूच खबर ना. म्हणटच आमी कित्याक आमची तकली धाडवया? पूण तो येतलो आमच्या जिवितांत. आमचें मरण केन्ना येवं येता, खंयचे घडये येवं येता. आतां असलो मनीस दुसरे कडेन आसा? खात्री ना. म्हणटच आमी सदां तयार रावूंक जाय. जायते फावटी हांवें सांगलें आसा, आज परत्यान सांगता, आमी क्रिस्तांव म्हणल्यार कमांडो तुमी जाणात, तरणाटे. ते राजकारणी मनशांची राखण करूंक आनी दुसऱ्यांची राखण करूंक सदां आयते आसतात. आनी ते खूब शिटूक आसतात, जागृत आसतात. आमी जेजूचे कमांडो. आमी सदांच तयार आसूंक जाय. जेजू आमच्या जिवितांत केन्नाय येतलो आनी आमकां व्हरतलो. आनी आमी जर आयती नांव मागीर आमचोय नाश आमीच केल्ल्या भशेन जावचो ना. देखून ह्या मिसा वेळार आमी मागुया जेजू लागीं, बाबा सदांच आमी तुजे शिकवणे प्रमाणे जियोवन हेरां सांगाता शांतीन मोगान एकवटान रावूंक तूं आमकां कृपा आनी बळ दी.